वैफा सांगेम फोरमाचेर सगळ्याक येवकार. म्हाजे फाटल्यान फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची गाडी आसा. गाडी आयल्या जे आमच्या फाटल्यान बिबटे वाघ येवपाक लागल्या आनी थोडे पब्लिकेक आमी दाखोवपाक सोदता की आमी जेन्ना न्यूज दाखयता लोकांक कळना की आमी जे न्यूज दाखयता आमी खंयच्या लोकेलिटीक आसा. हे रान बीन काय ना, हो वाडो आनी हांगा सगळी घरात तुमकां दिश्टी पडटली. ही सगळी घरां, मुखार बाजार, हांगा बसी थांबलेल्यो दिश्टी पडटा, मुखार बस स्टॉप आसा आनी ह्या जाग्यार आमी रावता. हे आमचें घर, सायडीच्यान शेजराचें घर आसा. आनी जेन्ना आमी हे न्यूज दाखयता थोड्याक, जेन्ना आमी न्यूज दाखयता तेन्ना दिसता की रानाक खंयच्या तरी आमी आसा आनी न्यूज दाखयता. त्या खातीर जनावरांचे सेफ्टी बद्दल खुबशे पब्लीक उलयता. आमी म्हणना की बिबटी वाघ आयले की आमी ताका मारपाक जाय, हे आमी कदापी म्हणना. प्रत्येक जनावर ताका आमी राखपाक जाय, तेजे लायफ प्रेशियस आसा. सो आयज आमी ज्या विशयाचेर उलोवपाक आयल्या, ही फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची गाडी हांगा आयल्या आनी तेणी बिबट्याक धरपा खातीर पांजरो हाडला, केज. एक हितूक पेट्याक घालप आनी दुसरी सायडीच्यान त्या पेट्याक खावपाक आयले नंतर बिबटो किंवा बाकीचे इतर जे कोण येता ते भितर ते सापडता. ही गाडी आयिल्ली आसा. गाडी येवपाक 15 दीस लागले. ही गाडी ह्या जाग्यार येवपाक 15 दीस लागले. मी तुमकां दाखयतले की ह्या वाटेनच जेन्ना बिबटी येता रातचे जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान येवन आयज हांगा पांजरो घातला, केज घातल्या आनी आमी ती तुमकां दाखोवपा खातीर. हे रान बीन कांय ना, ह्या जाग्यार हे मुखार कुळागर आसा, हे तुमकां दिश्टी पडटलें. आनी ह्या सायडीच्यान कुळागर आसा, लोकांची घरां आसा. पावस आसले कारणान झाडां वाडल्या आनी तुमी पळया राती ह्याच वाटेन बिबटो आयलो आनी तें पेट्याक व्हेलो. ह्या जाग्यार तुमी पळया की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आयज हांगा पांजरो लायला. ज्या वाटेन तो काल गेल्लो ही वाट, ह्या वाटेन जेन्ना काल बिबटो गेलो पेट्याक धरून आयलो आनी घेवन गेलो, ह्या जाग्यार तुमी पळयला की हो पांजरो आयज फॉरेस्टान हांगा घातलेलो आसा. हो जागो भितर एक सायडीच्यान पेटो आनी दुसरे सायडीच्यान वाघ भितर वचून किंवा बिबटो जो आसा तो पडपाचो. सो हे जे आयज सोल्युशन फॉरेस्टान ह्या जाग्यार पांजरो हाडून थोडी सेफ्टी दिल्ली आसा जनावरांक, खास करून पेट्यांक किंवा ह्या गांवांनी जे कोण गोरवां आसा. हे समज 15 दीस पयलीं केल्लें जाल्यार जो पेटो राती आमचो व्हेलो तो वाचता आसलो. सो 15 दीस पयलीं हे जे सोल्युशन आसा, ह्या जो पांजरो आसा ह्या जाग्यार लायिल्लो जाल्यार राती इन्सिडेंट घडना आशिल्लो. ह्याच की फॉरेस्टाक जे कितें गांवची पब्लीक सांगता त्या टायमार एक्ट जावपाक जाय. आयकून सोडलें किंवा ज्या जाग्यार प्रिकॉशन असली दिवपाक जाय. जशें तुमी पळयलां की हो पांजरो हांगा लायिल्लो आसा. होच पांजरो समज 15 दीस पयलीं जेन्ना आमी रातचें लायव्ह दाखयलें, फॉरेस्टाक कंप्लेंट केली, ते हांगा पेट्रोलिंगाक आयले, त्या टायमार समज हे केल्लें जाल्यार राती एक बऱ्या पेट्याक जेन्ना उखलून व्हेलो तो आयज वाचता आशिल्लो. सो हेच आमी दाखोवपाक आयल्या की फॉरेस्ट जे एक्ट तेणी रोखडोच जावपाक जाय आसलो, दुसऱ्या दिसाक हो पांजरो ह्या जाग्यार फीट आसपाक जाय आसलो, बसोवपाक जाय आसलो, जाल्यार बिबटो हांगा सापडता आसलो. पूण ते लेट जागे जाले, एक पेट्याचो जीव गेलो. मी तुमकां दाखयलां की आयज तेणी फायनली पांजरो हाडला. ह्या सायडीच्यान तुमकां दिसता हे सगळे कुळागर, मदीं न्हंय आसा आनी ह्या न्हंयतल्यान उडी मारून दुसऱ्या सायडीच्यान गेले की वायल्ड लायफाक जे आमी म्हणलां की हे गांव तेंकल्या, अशे तरेन हे बिबटे रानांतल्यान ह्या गांवांनी भितर सरता. देव बरें करूं. 18 तारखेर रातच्या पेट्याक व्हेलो आनी हे पळया तुमकां ज्या झाडांनी तेणें शिकार केलो आनी शिकार केले नंतर पेट्याक व्हरता आसतना बिबट्यान तेका ओडीत व्हेलो आनी जे तुमकां ह्या जाग्यांनी दिश्टी पडटा हो ताळकिळो बेंड जाल्ले आसा. आनी ह्याच वाटेन जेन्ना तेका तो घेवन गेलो हे आमी दाखोवपाक सोदता. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे म्हणटा की गांवाक बिबटे येना, अशे तरेन ह्या झाडाचो हो मार्ग पयल्यार कळटा की घरा कडेन येवन तेणें पेट्याक
धरलो आणि शिकार केले नंतर तो आपल्या रानाक घेवन वता आसतना तुमकां हे तणाक पयल्यार कळटा खंयचे वाटेन तेणें तेका ओडून व्हेलो. ही पळया वाट आनी हातूंतल्यान झाडांतल्यान तो तेका घेवन गेलो. दुसरे सायडीच्यान आपल्या वांगड्याक ज्या तरेन राती व्हेलो आनी जी मनजात आसा तांकां खंय वास लागता आनी ही पळया ते कशे भशेन त्या जाग्यार येवन भोगपाक लागले. तांकां अजुनूय भंय आसा आनी अशे तरेन ही मनजात तांकां कळटा की राती कोण आयलो, कोणाक व्हेलो आनी दुसऱ्या दिसाक सुद्दां तो भंय तांच्या मनाक आसा. आतां आमी मुखार तुमकां दाखयतले कशे तरेन ते सोदता. गांवांतल्यान पेटो धरले नंतर बिबटो ह्याच कुळाघरांतल्यान पेट्याक घेवन रानाक वता तेन्ना ही झाडां बेंड जाल्ली तुमकां वाट दिश्टी पडटा. जी आमी कॅमेऱ्याचेर वाट हाडलेली आसा ही पेट्यांनीच सोदून काडली. तांकां येता तो वास आनी ह्याच खातीर मनजात आपल्या बरोबर आसलेल्या दुसऱ्या साथीदाराक जेन्ना सोदता तांकां खबर आसा की ह्याच जाग्यार ह्याच वाटेन ताका व्हेल्लो आसा. हे पळया तेजे इतर बरोबरचे पेटे कशे भाशेन ताका सोदता. हे दोनी तेजे बरोबर वाडलेले पेटे पळया उदकांतल्यान सुद्दां तो आपल्या साथीदाराक सोदपा खातीर ज्या वाटेन ताका बिबटो वाघ घेवन रानाक गेलो त्या वाटेन फाटल्यान वता आसतना तो पेट्याचो मोग तुमी पळया, मनजातीचो मोग तुमी पळया. ह्याच खातीर आमी म्हणटा पेटो मेलो म्हणप हें सोंपें, वागान व्हेलो म्हणप हें सोंपें आनी तांच्या फाटल्यान सुद्दां तांकां याद करणारे, तांकां मोग चडणारे तांचे इतर साथीदार आसतात. पळया ह्या पेट्याक जो तेजे बरोबर वाडलो, तेजे बरोबर रावलो आनी जेन्ना रातया भितर ना जालो दुसऱ्या दिसाक उजवाड जाल्या नंतर आपल्या बरोबर असणाऱ्या दुसऱ्या पेट्याक सोदतना त्या पेट्याक पळया हो तांचो मोग पळया. दुसरोय आयलो वास काडटा उदकाक ह्या तणाचेर ज्या जाग्यार ताका ओडून व्हेल्लो खंय तरी वास तांकां येता, ज्या खातीर पेटे आमी जाणा की त्या वासाक सुवर आसता. आनी अशेच तरेन रानाक ज्या वाटेन बिबट्यान तांच्या साथीदाराक गेलो त्या वाटेन तो पेटो पळया कसो ह्या रानाक मुखार भितर सरला. दुसरो आसा आनी जेन्ना वास काडीत तो मुखार गेलो तो परत आयलो आनी अशे तरेन आमी तुमचे मदीं फुटेज हाडलेली आसा. कळपा खातीर लोकांक, कळपाक फॉरेस्टाक जेन्ना अश्यो घडणुकी घडटा तेन्ना टायमार समज प्रिकॉशन मेळिल्लें, पांगरो घातिल्लो जाल्यार तांचो मदलो साथीदार आयज ना जायनाशिल्लो. ह्याच खातीर आमी फुटेज्यो तुमचे मदीं हाडल्या. ही मनजातीक सुद्दां तांचो मदलो गेले नंतर दुख्ख जाता, पळय हांव कसो रडटा तो. ह्याच खातीर आमी तुमचे मदीं उइफा सांगेम फोरमाचेर ही स्टोरी घेवन आयल्या. देव बरें करूं. सोदप चालू आसा आनी सोदली नंतर वांगडी तांचो मेळचोच ना, कित्याक ताका तरी बिबट्यान व्हेलो, शिकार केलो आनी म्हाका दिसता ताका खालोय बीन आसतलो. पण आयज दुख्ख जालां तांच्या इतर तेजे बरोबर वाडलेल्या पेट्याक. हें आमी तुमच्या नजरेक हाडलां. देव बरें करूं.